सांजे परत मला आयले जर जायन जाल्यार परत सांजे 4-5 तरी कंटेनर्स प्लास्टीक कंटेनर्स बट आमची एकूच ऑर्डरीचेर एक घरांत एक दिसा भितर समजा 4-5 कंटेनर आयले जर जाय त्यांच्या सिमेची समजा 5,000 लोकांनी ऑर्डर दिल्या जर जाय गोंयच्या खंयच्याय एक शहरांतल्यान किंवा 2 शहरां किंवा 3 किंवा 4 शहरांतल्यान हाव मच प्लास्टीक वी जनरेट कितले प्लास्टीक आमी जनरेट करतात आनी म्हणून म्हाका म्हणून दिसता ते अशें की आमी सरकारा लेवलाचेर बीन आनीक वेगवेगळे सगळे मिडियांतल्यान सुद्दां अशें जाता जाल्यार करून पळोवपाक जाय नीड द थिंग्स इन द बर्ड म्हणटा तशें म्हणजेच मुळातच जी सप्लाय जाता ती सप्लाय थंयच्यानीच आसना ती इंस्टेड ऑफ कमिंग इन प्लास्टीक कंटेनर्स दुसरे पद्दतीन येवंक शकतली आनी यू कांट गो ऑन टीच वन आनी ईच वन म्हणटा तशें प्रत्येकाक ती शिकवण दिवंक जावंक ना आनीक समाज पासून मोड घेवचीय बी ना तितून मोड घेवपाची आसना फॉर एग्जाम्पल आय टेल यू हांव फाटल्या सादारणशे 2 वर्सां 2 ते 3 वर्सां क्लीन विलेज ऑफ शिरोडा असो एक एटेम्प्ट केलो आनी नंतर म्हणजे 2 वर्सांनी 2.5 वर्सां लक्षांत अशें आयलें की 5,000 लोक तांचे 10,000 हाडटले सामान हाडटले कचरो हाडटले आनी वाड्यार उडयतले रस्त्यार उडयतले व्हाळार उडयतले आनी म्हजे 2 आनी म्हजे आनी 2 जाणांचे 2 म्हणजे 6 हात आमी कशें काडटले काय म्हणून पुरी करूंक शकना सो त्यामुळे एक हॅबिटूच जावपाक जाय आनी जी हॅबिट स्कुलांतल्यान कॉलेजींतल्यान वगैरे तातूंतल्यान तयार जावंक शकता तेज्यातून आमी क्लीन विलेज किंवा क्लीन सिटी स्मार्ट सिटी वगैरे आमी करूं शकता हांव एक कचऱ्या संबंदीच म्हणटा ग्रीनरी कचरो ह्या संबंदी एक चळवळ जी म्हणटा पळय तशी ताणी उबी केली ताणी ही चळवळ उबी केली तेणी हांव नुस्तें हॅट्स ऑफ टू द एंटायर फॅमिली की कसलेच प्रकारची अपेक्षा न धरता ते सामकी भावनेन म्हणटा तें तळमळ म्हणटा तशें तांचो परिसर ऑफकोर्स मदीं दिसतालें मना येतालें की बाबा आमचे वचून मेळचें वगैरे अशें जमलें ना पूण पळय कधी तरी यायला बघतली आपल्याकडे ही पुढच्या 2 महिन्यात कारण अनुभवपाक आनीक शिकून घेवपाक मनशाक एजाचे म्हणजे वर्साचे वयाचे बंधन केन्ना आसूंक शकना ऑफकोर्स आनी चड हांव उलोवपाक वचना म्हजे घरा कडेन एक ल्हानशी गजाल सांगता ती म्हटल्यार अशी हांव फाटल्या जवळ 25 वर्सां म्हणजे कॉलेजीच्या कॅम्पसा सायडीन जें घर आसा त्या घरांत रावता फाटले वटेच्यान 3 स्टेप्स आसात मुखाल्ल्यान 6 स्टेप्स आसात आतां जाणटे वय जालें म्हणटकीर मातशें दिपराक बी त्रास जातात आनी त्यामुळे नॉर्मली फाटल्या 3-4 वर्सां हांव फाटल्यानच येवपाचें वचपाचें प्रयत्न करता तसोच हें करता म्हणजे वाट घेता मध्यंतरी घरकान्न म्हणजे मातशें तें लवलेलें घेता आसतना अशी ती सांजे वेळार पांय चुकलो आनी सांगलें म्हणटा तेणी आपल्याक मातसो पांय मारलो वगैरे आनी बरें जावं गेलो मागीर कांय म्हणटली ना पळय जाल्यार 8 दिसांनी थंय रेलींग आयलें दोनी वाटेच्यान ते वाटेक रेलींग आयलें बरें सांग कांय म्हणून बी कांय ना रेलिंगाक खर्च केलो म्हणलें सगळें जालें 2 दीस पयलीं हांव दनपारच्या वेळार 12 सुमार दीस बरोबर आयताराक ते आनी ते रेलिंगाक हात घातलो स्टक लागलो दुसरी लक्षांत नंतर आयलें मागीर हें रेलींग अशें वापरलां पळय तें आमी बांबू वापरलें किलो तशें दॅट ल्हानशें रेलिंगाचें काम तें पूण सो मच ऑफ हीट वॉज जनरेटेड आनी बरोबर 12-12:30 पावस नाशिल्लो त्या दिसा सो मच ऑफ हीट वॉज जनरेटेड आनी हात पटकन फाटून घेतलो म्हणटकीर दीज आर स्मॉल थिंग्स पूण म्हाका दिसता की आमी वी हॅव टू ऑब्जर्व नॉट मेनी थिंग्स वी हॅव टू लर्न नॉट मेनी थिंग्स आनीक रादर दॅन प्रीच प्रॅक्टीस इट अशें आमचें जावपाक जाय अशें दिसता म्हाका निसर्गा संबंधी सुद्दां आमी लोकां भितर किंवा शेतकाऱ्यां भितर इवन शेतकारी सोडून बाकीच्या लोकां भितर सुद्दां आमी आवड निर्माण करतले जर जाय जाल्यार वी हॅव टू गो टू द फॉर्स फॉर एग्जाम्पल आमी गोंय आमचें फामाद अशें म्हणटात माडाची बागायती संबंदी भाटां बी म्हणटात पळय ती पूण ताचे बाबतींत बरीच जें संशोधन जें आसा पळय न्ही तें हातूंत भितर सोडिल्लें आसा ते लोकांक तेची म्हायती वचना विशेश करून फुडाराक ऑफकोर्स यू कॅन करेक्ट मी सर मुखार म्हणल्यार बशील आसा मुखार कवाचो जो आसा पळय न्ही तो आमी रोयले नंतर सादारणशे 5-6 वर्सां लागता पळय न्ही 12 सालांक चुट्टां येतात वर्साक प्रत्येक चुट्टा फाटल्यान एक पेड येता आनी ते पेडीक सादारणशे 10 ते 15 नाल्ल आसतात म्हणजे हे जेन्ना शेतकरी आमी सांगताले पळय न्ही तेन्ना शेतकरी नक्कीच आकर्शीत जातले की बाबा कवाचो रोवया अशें म्हणून अशें म्हाका तरी दिसता स्वताचें बी कारण जेन्ना इतली उत्पन्न 12 म्हयन्याक दर म्हयन्याक उत्पन्न आसा आनी हे हांव उलयता एकच माडाचें उलयलां समजा 10 माड आसले किंवा 20 कवाट आसले तातूंतलें कितें जातलें तातूंतल्यान ग्रिनरी जी आसा पळय न्ही गोंयच्या आनी सोयीता काल म्हाका हांव एला फार्माच्या लोकां कडेन उलयता मातशें शिरोड्या गेलें
ताणें सांगलें म्हाका की सगळ्यात लोवेस्ट प्रोडक्शन कोकोनट इज इन गोवा. बाकी सगळ्या स्टेटींनी प्रोडक्शन वाडिल्लें आसा, पूण गोंयांत ह्या वरी प्रोडक्शन सामकें कमी. आनी म्हणूनच आयच्या दिसाच्या मिटींग मिलान उतरां सोबयत आसतना म्हाका दिसता आमकां एक ओवरऑल व्यू घेवन एक चळवळ जी आसा पळय न्ही, इज नॉट इंस्टेड ऑफ वेटिंग फॉर दीस 5th ऑफ जून, सप्टेंबराचो दीस येतलो, पर्यावरण दीस येतलो आनी आमी सगळे जमतले करतले म्हणून म्हाका दिसता एवरी डे इन एंड डे आउट प्रत्येक दिसाक भायर भितर वता आसतना म्हाका दिसता आमी वी हॅव टू सेन्सिटायज पीपल अराउंड अस. आमचे भोंवतणी जे कोण लोक आसा तांकां सेन्सिटायज करप खूब गरजेचो आसा. आनीक हें करता आसतना खरी एक गजाल जी आसा पळय न्ही तितली बारीकसाण धरली जर जायत, आय टेल यू इवन एट दीस एज आनी इन दीस पोजिशन, आय टेल यू आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर अबाउट माय टॅप वॉटर. हांव जेन्ना ब्रशींग करता किंवा दाढी हे करता तेन्ना तो टॅप हे करता, कितें करता, बंद करता. पूण म्हजे म्हाका हांव आसताय बी म्हजे म्हाका हांव आसताय बी केन्ना केन्नाय, कित्याक ब्रेक डावन जावन एखादी पायपलायन म्हणटा ती एक कडेन न्ही 50 कडेन तरी आख्ख्या गोंयभर कितलें उदक वेस्ट जाता घेवन. हांव म्हज्या बेडरूमांतलो स्विच भायर जातना ऑफ करता आनी ऑफ केन्ना म्हजे म्हाका नासता आनी तूं हो एकच बाबा विचार करता आनी ऑफ करता. ते स्टेडियमाचेर गेल्यार कितली लायट वता घेवन, किंवा तूं सिटींतल्यान असो गेलो जाल्यार कितली लायट तुजी जाता घेवन आनी कितली हीट जनरेट जाता. लायट वता पेक्षा हीट गॅस जनरेटेड. अश्यो खुबश्यो साबार गोश्टी आसात ज्याचे आमी बारीकसाण निरीक्षण करपाक जाय. म्हाका दिसता आमची वे ऑफ लिव्हिंग जे आसा पळय न्ही ते आमी बदलपाचो एक हावेस घेवन काम करपाक अशें म्हाका दिसता. आनी हो हावेस तुमच्या आमच्या सगळ्यां भितर जेवपाक जाय. हांगा बशिल्ले न्ही तुमी सगळे हावेसान काम करतात दुबावूच ना, पूण हांव द नेक्स्ट टू यू तो हावेस घेवन काम करता. बाब राजकोट कामात तुमी जो सगळो हावेस घेवन काम करतात आनी बरे बरे गोश्टी समाजा खातीर आनी गोंया खातीर हाडटात, ते बद्दल तुमकां मना पासून देव बरें करूं म्हणटा.